आयज तुमकां जॉबाक जॉयन जाल्ले आसा तुमी सगळे जाण आयजसून. आनी जी पळय डिसिप्लीन आसा तुमच्या मोपाची ती डिसिप्लीन तुमी डिसिप्लिनानूच वयचे, कित्याक तुमकां ट्रेनींग ऑलरेडी दिल्ली आसा तेंच्या डिसिप्लिन. कित्याक हे आमच्या मोपा हो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, तेका लागून तुमी ती डिसिप्लीन पाळपाची खूब गरज आसा आनी पाळूंक जाय. आनी म्हाका खूब उमेद दिसता आयज आमच्या पेडण्याचे खुबशे आयज हांवें तांकां आयज वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा ती खुबशे आमच्या पेडण्याचे भुरगे आसात, पूण पेडण्याची खुबशी आसात हांगासर. खूब उमेद दिसली म्हाका. आमी सदांच सगळे जाण म्हणटात कितें पेडण्याचे कोण ना कोण ना म्हणटा, पूण पेडण्याचे आतां खूब दिसांनी येयल्ले आसा. कितें मोपा एअरपोर्टार चडशे आमच्या पेडण्याचे लागलेले आसा. आमकां भायले लागलेले जाय, आमी ना म्हणना, कित्याक पेडण्यान आसा जाल्यार आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिवचे. आमी म्हणटाले कितें आमकां दिवंक ना, पूण आयज कळोन येता कितें आमकां दिल्लें आसा. आनी हांव सगळ्या पेडण्याच्या लोकांक सांगूंक सोदता, आजुनूय इतल्यानूच कितें काबार जावंक ना, अजून खूब नोकऱ्यो येवपाच्यो आहा. तेका लागून सगळ्यांनी एप्लाय करचें जे यंग यूथ आहा तेंच्यांनी. आनी आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटलो ते दिसूय सांगलेलें आसा कितें आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स जे पळय लँड युजर आसा तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटलो. आनी ती बरी गोश्ट आहा सीएमान आयज आमकां सांगल्या बद्दल. आनी तशेंच आमच्या पेडणेकारांकूय सगळ्यांक मेळटले, मागीर उरलेले ते भायले सगळ्यांक हें दितले.